thousands of human life in the world. खबर आसा रेबीज इतको आणि ह्या खातीर आमचे देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आणि यंग डायनॅमिक मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या मार्गदर्शना खातीर मार्गदर्शन आणि गायडन्स आमचो ड्रायव्ह आमी सुरू केला. जवळ जवळ आमचे फाटी 100% आमी वॅक्सिनेशन केलें. पूण हें करून सुद्दां आमकां दिसून येलें की आमी बॉर्डर स्टेट आमचे महाराष्ट्र बॉर्डरीन तालुका आसल्या कारणान हें आमी रिस्क घेवंक जायना. आनी हेज्या खातीरूच आमचे कडेन एविडन्स असो आहा की कम्युनिटी डॉग्स जे आहा, स्टे डॉग्स म्हणटा ते आमचे NGOज, एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन, स्टेट गव्हर्मेंट, लोकल बॉडीज सगळे इतके स्टरलायझेशन आसूं, रेबीज आसूं, तरी सुद्दां बर्थ रेट जी आहा ती वाडत आसा. आनी ह्या वाडपा खातीर गव्हर्मेंटान सजेस्ट केलें WAVS आनी MR हांकां रेबीज मारता आसतना वॅक्सिनेशन दिता आसतना आमी स्टेरिलायज करपाचें. आनी हें काम WAVS रेडी जाल्या आनी ते जेंकां स्टेरिलायज करून आयडेंटिफाय करतले. जवळ जवळ 101,500 मॅन पॉवर ह्या फाल्यांच्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत कोलवाळे हे आमी फाल्यां स्टार्ट करतले. 1,500 लोक इनवॉल्ड आसतले, 32 वॅक्सिनेशन टिम्स आसतल्यो. हो मॅसिव्ह ड्रायव्ह ऑल ओवर द बार्देश ह्या 8 दिसां भितर आमी करूंक वयतले. आनी 12 इंटरनॅशनल व्हॉलंटियर्स एंड स्टाफ, 19 व्हॉलंटियर वेट्स एंड वेट स्टुडंट्स, जवळ जवळ मोठ्या प्रमाणान हें आमी करूंक सोदता. आनी हें करता आसतना आमी मागता की लोकांनी आमकां मदत करप, जे रेबीज मेसिन जे आहा हांकां मदत करप आनी आयडेंटिफाय करप, जेणे करून हो बेडसायडाचो प्रश्न स्टेट डॉग्साचो खंय तरी आमकां बऱ्याक येतलो. हें सगळें करता आसतना प्रश्न एकूच आहा की सिन्स 21 फेब्रुवारी कॅम्पेन बेगीन जातलेंच, पूण जाता तितके बेगीन 100% वॅक्सिनेशन करून 100% स्टेरिलायझेशन जावपाक जाय. हो आमचो सरकाराचो मुद्दो. आनी हेज्या खातीर हांव थँकफूल म्हणटा आमचे रेबीज मिशनाक किंवा WAVSाक की ते हार्ड काम करतात आनी करीत आसात. तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमान अपील करता लोकां कडेन की बार्देशान हे 8 दिसांक हे आमचे पळय 1,500 लोक इनवॉल्ड आसतले, तेन्ना 8 दिसां भितर मॅक्झिमम आयडेंटिफाय करप, कम्युनिकेशन करप, जे आमचे टी-शर्टां घालून आसतले तांकां एप्रोच करप आनी हें मिशन आमचें सक्सेसफूल करपाक. आनी हें लोकांनी आनी तुमी स्पेशली प्रसार माध्यमांतसून अनाउन्स जालें जायत जाल्यार आमकां मोठ्या प्रमाणात मदत जातली. You want to say something? Yes, one point I just want to add along with the Honorable Minister. Because of this, the intensive surveillance going on in this state, when we identified these 3 cases in Bardas Taluka during 2023 and 2 cases in 2024 in the animals, the government initiated action and they told to wipe it out at any cost so that to maintain this state in the rabies-free zone. So, based on the advice of the Honorable Chief Minister and Honorable Minister for Animal Husbandry, we worked on it and this campaign is now happening with a massive drive to wipe out the virus from Bardas Taluka. Because the border talukas like Parnem, Bicholim, Satari, it is accepted because that is in the border, we are getting it from the endemic Maharashtra state. But getting inside this Bardas Taluka is not allowed, because it is not in the border. So we have to do some action, quick action. So based on that, this campaign has been organized as per the direction of the government, and this will be for a short time of 1 week with about 150 people on the road doing this vaccination, sterilization,
and education and everything. In addition to that, lot of international volunteers, a lot of local Indian volunteers and students are also participating. Altogether, 1,500 of people are going to be on the road for the next 1 week in Bardas Taluka. That is going to be a massive drive we have seen ever. Thank you. What's your good name, sir? I am Dr. Murugan Appuppillai, Director of Mission Trains. So this will be only for Bardesh, then you No, will then follow we it go up. other way. So all other talukas are already going on a routine annually throughout the year it is going on. But this particular taluka recorded positive cases. How so many, it is, 3 cases during 2023 in animals and 2 cases during 2024. So this initiative was taken for this because we should not allow the virus into the protected zone. See, जसे आमचे लोकल बॉडीज पब्लीक डिमांड केले जाल्यार तेंचे रेबीज मिशन सदांच वयता आनी 12 म्हयने 24 आवर्स सांगले की ते काम करतातच पूण ही स्पेशल आदाळ्या उपरांत 3 केसी कळ्ळ्या उपरांत ही मॅसिव बार्देशांत पयलीं स्टार्ट करता आमी की कांयच कशें उरोवंक जायना आनी 100% स्टेलायझेशन जावंक जाय म्हणूनच आमकां कितें जाय की जर आमचे बार्देश तालुको सगळ्यात व्हडलो हो जाल्या उपरांत मागीर बाकीचे करपाक आमकां सोंप्यानी पडटा म्हणून इतक्या मोठ्या प्रमाणांत मॅन पॉवर टॅक्निशियन हे आमी यूज करता आनी जे स्टरलायज करपाक थोडो फार स्पेस जाय ती जाता तितकी बेगीन करतले आनी उरता पळय इंटॅक्ट नोटिफाय करतले खंय कोणाक स्टरलायज करचे उरता आनी आसतले ते मागीर 8 दीस जाले पासून जाल्यार करतले कारण खूब प्रमाणान आतां 8 दिसांनी सोंपचें ना म्हणजे एकूच गव्हर्मेंटाचें इंटेंशन आहा की जाता तितके बेगीन स्टरलायज करप हे बिचार पळय धुमाकूळ जाता स्टेट रॉक्साचो जावं त्रास जाता लोकांक टुरिस्टांक हे खंय तरी बंधनां घालता. If you talk about last year and previous year, what has been the budget for this mission revision? How what has been the सी बजेट आमचो फुल्ल आहा. कितलो आसलो? हांव एक्झॅक्ट सांगूं शकना पूण बजेटा खातीर कसलेंच काम उरना आमी पंचायती कडेन लोकल सेल्फ बॉडी NGOs सी इन स्पायट ऑफ गव्हर्मेंट खूब NGOs आहा जे डे नायट काम करता पूण तांकां समज कितें आमी गव्हर्मेंटान पयशे दिवंक जाय ते उरना इट इज नॉट बिकॉज ऑफ शॉर्टफॉल ऑफ बजेट आनी जाय जाल्यार ही सिरियस केस म्हणून बजेटूय एमेंड नॉर्मली अलॉट कितलो आहा बजेट हांव एक्झॅक्ट सांगूंक नकळो तुका. सो लास्ट प्रिवियस 2 वर्सांचो लास्ट प्रिवियस 2 वर्सांचो कितले 2 कोटी 2 कोटी पर इयर सी आनी सदांच बजेटान कशें आसता जर ते आदल्या बजेटान दिलें आनी तें युटिलायज केलें जाल्यार ते एक्स्ट्रा बजेटूय गावता आनी सप्लिमेंटरी घेवंक गावता बजेटा खातीर कांय उरना पळय जितके NGOs काम करता त्या NGOजांक पयशांक आमी तांकां हें दिता कितें इन्सेंटिव्स दिता पूण पयशा खातीर ते खंय अडाना जाता फक्त कितें की आमकां आनी NGOजांक सुद्दां पब्लिकेचो सपोर्ट जाय. पब्लिक सपोर्ट करना करिना म्हणून तूं कशें जाता करता सी कांय प्रमाणान लोक कित्याक धरतात कित्याक हाडयतात सी थंय करता आसतना हांव वचना डायरेक्टर वचना किंवा आमचे मुरुगन आसा चॅरमन तो वचना ते स्टाफ वयतात जर एखाद्या मनशाक आपलो बरो मागतो म्हणजे कुत्रो बरो हें करता रिस्पेक्ट दितात कुत्रो तो बऱ्या पैकी हें करता सो त्या खातीर चित्ता ते धरून व्हरोंक येतात न्हू आनी लोक तशें मातशें एटॅक करता अशें जावंक जायना सी एकदां वॅक्सिनेशन केलें रेबीजचें केलें स्टेरिलायझेशन केलें ऑटोमॅटिकली बर्थ रेट वील कम डावन आमी इतकें केलां पण बर्थ रेट कमी जायना म्हणून हें अशें केलां आनी आमी स्पेशल तांकां रिक्वेस्ट केलां की तुमी स्टेरिलायजूच करता हेंच न्हू रेबीज हें मारपूच न्ही इंजेक्शन पूण स्टेरिलायजूय करुया आनी दे हॅड एक्सेप्टेड आनी ते करता आनी हेका आमकां आज पासून गोंयांत ज्यो NGOs आहा ते सगळे आमकां हेल्प करता पूण तांकां मातसो सपोर्ट करी तांकां मातसो कॉन्टेक्टान रावन करी. Are you aware that in these days there is a virus which has affected dogs and all? Are you aware? Someone says, might be wrong, that is like another type of a COVID or type of, but it is for dogs. I think he means distemper. Distemper. Yes, sir. We are aware of it. But So how are you looking into that issue? Because so many dogs have died. Distemper. Distemper is a routine virus which is there in the. But you all don't have veterinary doctors because I have heard from almost 3-4 people, family members,
who had their dogs with the loved ones. And since your doctor veterinary, you all don't have enough veterinary doctors, they collapsed. No, we have got enough. Even we have taken. They even went to your thing and your doctor said, we are busy, we are full. No, it cannot happen at all. We are. There's one case which I can bring to your notice. थोडे सांगू शकता थोडे लोक कितें करतात म्हाकाय फोन करतात ते डॉक्टराक आपल्या घरा कडेन धाड सी हे आतां मोठे कॅटल्स आहा गाय म्हशी आहा डॉक्टर वचूंक जाता कुत्रे माजराक आपल्या घरा कडेन दोतोराक धाड But Ethan, how you all are looking into this issue, December? न्ही एज फार एज हे आमी गव्हर्मेंट सिरियस आहा आमचे नदरेक उद्या डिपार्टमेंट काम करता पण तुमच्या नदरेक कितले येयल्या? Actually, this distemper is a routine thing. Every year you get this distemper, and that is being attended by the veterinary hospitals routinely. I mean, throughout the year it is being done. ते फक्त इंजेक्शन तसं तुम्ही मिनिस्टर म्हणून विचारलं. न्ही रेबीज मारपाचे ते तेंचे एक हें आहा आतां आमी तांकां स्टेबलायज करपा खातीर बर्थ कंट्रोल कमी जायना म्हणून रिक्वेस्ट सीएमान केला आमी डिपार्टमेंट केला आनी तेंच्यांनी ते हें केलां तो आमकां ग्रेट हेल्प जातलो. सेकंड थिंग हो दोतोरान सांगला तसो रुटीन वर्साच्या वर्सा वायरस तो जशी आमकां मनशाक थंडी येता वायरस तसो पूण आमचे डिपार्टमेंटान जे जे जाग्यार क्लिनीक आहा थंय ते 100% डॉक्टर आहा आनी फक्त कांय प्रमाण अशें जाता की लोकांक जाय की दोतोरांनी आपल्या घरा कडेन येवन आपलें पळोवपाचें तेंच्यांनी कित्याक तुज्या घरा कडेन गेल्यार 1-2 वरां पिड्ड्यार जाल्यार हांगा ते हितून क्लिनिकान एबसेंट म्हणून मेळना. सो हे बारीक पॅट्स आहा पळय तेंच्यांनी क्लिनिकानूच हाडप. आतां फक्त कशें आहा की कॅटल्स आहा मोठे आहा जाल्यार ते गोशाळा पूण रातच्या 12 पासून येवन व्हरता पूण थोडे लोक म्हाकाय फोन करता आमी गोशाळेक करता पूण फंड बिंड बजेट बीन म्हणटा पळय न्हू ती खंयचेच NGOs खंयचीच गोशाळा गव्हर्मेंट पयशे दिना म्हणून सांगची ना कारण तेंचे पयशे तेंच्या टायमा प्रमाण वेवस्थीत तांकां आमी सर काल रॉटवायलर आणि you can say per year to me 2 crore you are spending for the rabies. From last 5 years the mission rabies is going on. That means the government has spent 10 crore altogether. How much money is spent altogether? कितक्यान जाता सगळें Almost 8 to 9 crores. 8 to 9 8 to 9 crore for Total 5 for years. 5 years. सर काल बॅन केले रॉटवायलर सी बॅन केला कित्याक आयज 2 एन्जुना केस जाली एक पणजे केस जाली हे स्पेशली बीट पुलीस आनी रॉटवायलरा खातीर बीट पुलिसा खातीर आनी अशें दिसून येयलां की गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंट खूब बॅन घेतलें पूण खंयच्या कोर्टान स्टे येयल्यान उरलें इनस्पायट ऑफ दॅट हे सिरियसनेस कन्सिडर करून गव्हर्मेंटान कितें केलां की ह्या 2 हांकां भायरसून हाडप ना आसा तेंच्यांनी रजिस्टर करप तेंचे स्टॅरिलायज करप आनी तेचें ब्रिडींग करप ना वाडोवप ना कित्याक सॅक्युरिटी पॉयंट आनी हें म्हणून जायना तुका तें उमेद आहा बी जाल्यार तुज्यान पोसूंक जाता ब्रिडींग करपाची गरज ना तूं एक हाड आनी तूं स्टॅरिलायज कर आनी दवर त्या खातीर तेंच्यांनी आतां आसा तेंच्यांनी रजिस्टर करप स्टॅरिलायज करप आनी दवरप आनी खंयच्याय तेणेन ब्रिडींग करप ना ती दोन रजिस्टर करच्या पयलीं स्टॅरिलायज कर आनी रजिस्टर कर नो ब्रिडींग कारण ह्युमन हेका व्हेरी डिफिकल्ट तेंचे पूण तुमकडे हें आहा आयडेंटिफिकेशन बाबा गोंयान कितले आहा ड्राय करतलेच वी वील टेक सेन्सस ऑलरेडी सेन्सस सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो केला थोडे रिपोन दवरले आसतले शेवटच्या भायर काडटा आसतना कळटलें कोणी शेजाऱ्यान तर दिलें जाल्यार वीथ पोलीस प्रोटेक्शन आमचे वेटरनरी डॉक्टरां कोण वचून ते क्लेम करता इट इज अ सिरियसनेस कित्याक एका भुरग्यांचे लायफ वयता म्हणून दॅट इज इट इज बॅन बिकॉज ऑफ सिरियसनेस हेका security point of view of it. Doctor, this drive which you said, it's only for rabies control, also for EBC. For this border state, both government has asked to do sterilization also. So in addition to the vaccinations, sterilization of all the stray dogs which are not neutered. So when they are vaccinating, they will find out whether the dog is neutered or not. Those dogs which are not neutered will be taken to WS Hicks Center and sterilization will be done. So that is the plan. It's a big plan. So government was very keen on that to do the sterilization also. So it was difficult, but it has been accommodated. And what is the population of dogs which you are targeting under this drive? About 10 to 15,000 we are targeting. Okay. Thank you.